तर हांव आसा तोरशे हांगा आसा मदीं जे मेजर एक एक्सिडंट जाल्ले ते एक्सिडंटान एक आवय आनी एक भुरग्याचे जीव गेल्ले त्याच स्पॉटाच्या मातशे फुडें हांव आसा आतां तुमी पळोवंक शकतात फाटल्यान जे डायवर्जन घातलें थंय एक्सिडंट जाल्ले आनी ज्या उपरांत मागीर हांगा डायवर्जन घालपाक आयल्या एकंदर हांगा जे डायवर्जन घातल्या उपरांत आत्तां जर आमी पळयलें जाल्यार एकंदर भयानक परिस्थिती आमकां दिसपाक येता। तुम्ही फाटल्यान पळोवंक शकता हे बघा गाडी वयतात थंयसर होणके पडलेले आसात आणि त्याच बरोबर हेंचे जे डायवर्जन घातलेले आसा थंयसर जी खडी आसा मटेरियल जे आसा हांगा रस्त्यार फूल पडलेले आसात। जर एखादर गाडी जर फास्ट येता जर घसरून फुडले जे व्हेहिकल येता तेचेर डॅश जावन आनी व्हडले एक्सिडंट जावपाची शक्यता हांगा आसा आणि हांगा जे डायवर्जन घातलेले आसा आणि जे रोड फोडून जे सिमेंट घालपाक आयले ते सिमेंट फूल गेल्लेले आसा आणि ते होणके पडलेले आसात। एकंदर हांगा सिच्युएशन पळयल्या उपरांत हेच्या फुडें सुद्दां हांगा व्हडले एक्सिडंट जावं शकता त्या खातीर संबंधित अधिकाऱ्यांनी हांगा येवन लक्ष घालून हांगा जे परिस्थिती आसा त्या परिस्थिती पळोवन तेंच्यांनी जे खडी जे पडलेले आसा ते सगळे सायडीक काडून सारखे करचे अशी हांगाच्या लोकांची सुद्दां मागणी आसा। एकंदर हांगा सिच्युएशन पळयल्या उपरांत बिकट आसा फुडेंही हांगा व्हडले एक्सिडंट जावं शकता हे लक्षात घेवन आत्तां तरी सरकारान पयलींच खंय तरी हे डायवर्जन घातलेले आसा आणि त्याच्या फुडें जे खडी पडलेले आसा आणि होणके आसात ते खंय तरी होणके आसा ते धापचे आणि त्याच बरोबर जे खडी बीन सगळे पडलेले आसा ते खंय तरी सायडीक काडचे। प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी।